आज तुम्ही आमच्या फुड्यार एक आमचे मत जाणून घेवपा खातीर येयल्ले आसा न्ही, त्या खातीर तुमकां एक 4 शब्द हांव सांगूंक सोदतां। आज आमचो हो धंदो आसा पळय परंपरेनुसार चलत येयल्लो आसा आनी हे धंद्याक आमी जे पद्दतीन पयलीं जशे जाणटेले करताले त्या पेक्षा आतां आधुनिकतेचे सुद्दां ताका वळण येयल्लें आसा। म्हणजे पयलीं आमी मॅन्युअल कांय गोश्टी करताले, पूण आतां मशिनरी म्हूण वेगळे वेगळे तरेचे येयल्ले आसा। पूण हे धंद्यात आमच्या सारकेले लोक चड वचनात। कित्याक वचनात तर हे धंद्याचेर अश्यो गजाली घडल्यात। आज सरकाराच्या बाबतींत सांगपाचें म्हटल्यार कितें आसा, ह्या धंद्याक सरकार आमकां कांय गोश्टी दिता म्हणून सांगूंक सोदता, पूण आमचे मेरेन पावनात। आनी दुसरी गजाल कशी आसा, आज आमी हो धंदो पुर्वजा पासून येयल्ल्या धंद्याचेर आमी हांगासर बसलेले आसा काम करपाक। ह्या धंद्यान आमी कांय इन्कम वाडयतात, आमी ह्या धंद्याचेर फायदोय आसा आमकां, ना म्हणपाचो ना। तरी आसतना कितें आसा, हो धंदो आमचे भुरगे हेच्या फाटल्यान चालू दवरतले काय ना हेजेर विचार करपाची गोश्ट म्हटल्यार कितें आसा। आज आमी हो धंदो केलो, आमचे फाटल्यान आमचे समाजात आमचे कांय बरी मागपी आसा, सोयरेदार आसा, अशा मनशांनी आमकां चेडूं भुरगे दिले। पूण आज ह्या धंद्याचेर भुरग्याचें भवितव्य धोक्याचें आसा। कित्याक आज प्रत्येक मनशाक कशें जाय, काम करपी मनीस जाय। सर्वीस आसली की त्या मनशाक गव्हर्मेंट सर्वीस आसली की ताका तें काम मेळटलें। ह्या धंद्याक जर तर फुडें व्हरतलो न्ही जाल्यार सरकारान हेका कांय गोश्टी लोकां पासून पावोवन हे धंदो फुडें व्हरचो, ह्या खातीर कितें तरी प्रोत्साहन दिवन तो धंदो फुडें व्हरपाक वाव दिवपाक जाय। पूण अजून मेरेन तशें कांय दिसना म्हाका तरी। आनी आमी हो धंदो तर येता म्हणून फाटल्यान आमच्या भुरग्यांनी चलोवचो हें आमकां दिसता। पूण हे धंदो जर तर आतां मुखार जर तर व्हरतलो जाल्यार कांय गोश्टीच्यो कमतरता आसा आमच्या भुरग्यांक। आमचे भुरगे वाडलेले आसात, भुरगो वाडल्या नंतर त्या भुरग्याक जर तर सर्वीस नासली हो धंद्याचेर कांय आमच्या फॅमिली हितून म्हणजे आमच्या समाजा बद्दल ते ह्या धंद्याचेर कमीपणाचें दिसता। शाळेंत काम करप म्हणजे चुकीची गजाल न्ही, म्हणजे कशी पयलीं सुद्दां हे करून येताले। पण आतां ह्या धंद्याचेर सरकाराच्या दृश्टीन पळोवंक गेले जाल्यार ह्या धंद्याक वाव दिवंक जाय आशिल्लो, पूण तसो मेळना, अजून मेरेन खंयच मेळना। आमकां अजून मेरेन सरकाराची कसलीच सवलत मेळ्ळी ना। सरकार कांय गोश्टी उलयतात, प्रत्येक लोकांक फुडें सरपाचें आज म्हणटा पळय तर यंग जनरेशनाच्या भुरग्यांक फुडें येवंक जाय म्हणटा। पूण यंग जनरेशनचे भुरगे म्हणजे सरकाराकूच खबर ना यंग जनरेशन म्हणजे कितें। यंग जनरेशन म्हणजे 50 वर्सां सोंपल्या नंतर यंग जनरेशन ह्यो गजाली आसा। आज आमच्या सारकेल्या लोकांक समाजान कांय गोश्टी दवरले कितें 45 वर्सां 40 वर्सां नंतर गव्हर्मेंट जॉब दिवपाचें कांय हें दवरलां, पूण तें चुकीचें आसा। पयलीं 35 वर्सां आशिल्लें पळय तें खरें आशिल्लें। कित्याक 48 वर्सां नंतर 45 वर्सां नंतर जो भुरगो ह्या धंद्यातल्यान फुडें सरतलो कसलेंय जावं गव्हर्मेंट कामांतल्यान म्हूण आनी कित्यातल्यान, आनी तेज्या नंतर तो आपले संवसार थाटयतलो म्हणटा हें चुकीचें आसा। केन्नाच जावंक शकना तें। 50 वर्सां सोंपली म्हणजे भुरग्याचें लायफ कमी सोंपलेल्या भशेन जालें। पूण सरकार 48 वर्सां सुद्दां 18 वर्साच्या भुरग्याक 48 वर्सां मेरेन आपल्या फाटल्यान भोंवडयता आनी ताका जॉब दिवपाची तरतूद दवरिना। तेज्या नंतर भुरग्यान धंदो म्हणजे नेमको करप कितें काय सर्वीस करप हेच भुरग्याच्या कारणान लोक वायट मार्गात वयता। हे वायट मार्गान वचपाचो जर तर व्यवस्थीत जर तर भुरग्याच्या मनाचेर कांय गोश्टीचो बरो जर तर प्रादुर्भाव जर तर जातलो, भुरगो बऱ्या मार्गान जर तर वयतलो, सरकारान सुद्दां कांय गोश्टीच्यो ज्यो गजाली आसा त्यो पयलीं पद्दतीन जावंक जाय। 35 वर्साचेर जो पळय गव्हर्मेंट जॉब आशिल्लो पळय तो मनशान सारको आशिल्लो। आज 48 वर्सां म्हणजे त्या पद्दतीन एसटी समाजाक बी 48 वर्साचेर जॉब आसा। आमकां 45 वर्सां केलें दिसता, तेवूय म्हाका तितलें लक्षांत ना। तरी आसतना गेल्या वर्सा आयकल्लें ओबीसी आसा तांकां 45 वर्साचेर, पूण 45 वर्साचेर जॉब म्हणजे नेमकें कितें। 45 वर्सां म्हणजे भुरग्याचें अर्दे लायफ काबार। तेज्या नंतर तो भुरगो मुखार येवन कितें करतलो हें काय आमी सांगूंक शकना। आवय बापायन जर तर तांकां कांय तरतुदी खातीर कितें प्रोविजन करून दवरलेलें आसा जाल्यार भुरग्यान फुडें जगपाचें, नाल्यार फुडें भुरग्यान आनी जगपाचें ना। आमचे देश जो पळय आसा तो फुडें जर तर वयतलो जाल्यार यंग जनरेशनाच्या भुरग्यांक जे पळय आसा न्ही त्यो कांय गोश्टी कळपाक जाय, बऱ्यो काय वायट त्यो। आज सरकार उलयता कितें ह्या रस्त्याचेर म्हणलें जाल्यार ड्रग्स घेता, कोण सोरो पिता, ही चूक आसा सरकाराचीच म्हाज्या बाबतींत। भुरग्यांक जर तर सर्विसूच ना जाल्यार भुरगे करतले कितें। आज खंयचेय फॅक्टरीन वता, आज म्हाजी 2 जाणां भुरगीं शिकलेलीं आसात, सर्विसेक वचत सर्वीस ना तांकां, खंय तरी जेम तेम पयशांचेर सर्वीस करची पडटा। शिकोवपा खातीर लाखांनी आमी पयशे मोडटा कश्ट करून, पूण ताचो फायदो जायना। कित्याक लागून जायना तर प्रत्येक जाग्याचेर परप्रांतीय आसा तेंच्यांनी ताबो घेतलेलो आसा। आमच्या गोंयान म्हणटा व्हडल्यो व्हडल्यो फॅक्टरी, पयलीं फॅक्टरी चालू करपाच्या टायमार सरकार कितें उलयता ना अमके कडेन फॅक्टरी काडली की अमक्या लोकांक कामाक लागतले, पूण तें जायना। ती फॅक्टरी जाल्या नंतर परप्रांतीय आसा लोक ते कामाक लायता। ते कामाक लायल्या नंतर तेंचे परत तांकां जर तर विचारलें तेजें उत्तर कितें आसता, हांगासर त्या पद्दतींतलें स्किल्ड लेबर ना।
लेबर ना म्हणटा हांव कितें म्हणटा जी फॅक्टरी तयार करता त्या जाग्यार पयलीं पासूनच भुरगे जर तर अमूक कॅटेगरीचे जाय जाल्यार ते कॅटेगरीचे भुरगे हांगासर तयार करूंक जाय. प्रत्येक तरेन शिकलेले भुरगे आसा पूण तांकां भुरग्यांक त्या शिक्षणाचो वाव मेळना. आज आमचो भुरगो डिप्लोमा जाल्लो आसा, इंजिनियरींग शिकलेलो आसा, वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत आसा पूण आज बेकार आसा. कित्याक लागून बेकार आसा? परप्रांतीयांनी थंय ताबो घेतलेलो आसा. व्हडले जे पळय ऑफिसर पोस्टाचेर जे पळय मनीस बसलेले आसा ते भायले हितूंतले देशाचे राज्यांतले आसा ते तेंच्याच भुरग्यांक हाडून कामाक लायता. परत गव्हर्मेंटाचो रूल असो आसा प्रत्येक मनशान 8 तास काम करपाचें. आज भायले लोक आसा पळय ते 24 तास काम करूंक शकता पूण कायद्या प्रमाणे ते 24 तास काम करपाचें ना थंयसर. पूण ते आज जे फॅक्टरीन 8 वरां काम करता फाल्यां दुसऱ्या फॅक्टरीन 8 वरां अशें करून तेंचे ते मेंटेन करता. पूण आमच्या भुरग्यांक रेस्ट म्हणटा ते थोड्यांकूच जाय आनी बोल्यान म्हणटा कितें गोंयकार भुरगे काम करून फुडें सरना म्हणटा. पूण ती गोश्ट चुकीची आसा म्हाज्या तरी मतान. प्रत्येक मनशाक काम हे तितल्याच टायमाचेर आसा. ते टायमान जर तर त्या मनशान काम केलें ना जाल्यार ताका नोटेट करूंक शकता कंपनीचो मनीस म्हूण किंवा कोणी जे कोण कामाक दवरता ते. पूण तशेंय घडना. ह्यो चुकीच्यो गजाली आसा. हितून कितें तरी सुदारणा जावंक जाय आनी ही सुदारणा जर तर जातले न्ही आमच्या सारकेले मनशांनी आमच्या भुरग्यांनी फुडें सरोंक जाय. आनी भुरगे जर तर फुडें सरतले जाल्यार भुरग्यांक फुडें सरपाक अजून मेरेन योग्य अशें सरकाराचें कितेंच मार्गदर्शन ना म्हाज्या तरी मतान. खंय तरी एक शिबीर घेतले तांकां बरे तरेन मार्गदर्शन दिलें अशें खंयच्याच जाग्याचेर घडना. आनी हें जो मेरेन घडचें ना तो मेरेन आमचे भुरगे फुडें सरोंक वयचे ना इतलें म्हाका तरी दिसता. ताका लागून सरकारान हेजेर कितें तरी हेजे मुखार एक ठोस अशे निर्णय घेवन भुरग्यांक फुडें सरपा खातीर कितें तरी गोश्टीचे तरतूद दवरून कांय गोश्टी करच्यो अशें म्हाका तरी दिसता सांगपाचें म्हटल्यार. अशें कितलेशेच लोकांचे प्रत्येक लोकांचे वेगळे वेगळे अडचणी आसतले. आज आमच्या समाजाचे हांवें तुमकां म्हटलें कितें म्हटलें आमच्या सरकारान आतां पळय म्हागेलो चेडो वाडलेलो आसा ताका जर तर चेडू भुरगे पळयतलो आमच्या फॅमिलीचे म्हणटा तो कितें शिकला हांव अमकें शिकला काम कितें करता ना घरा कडेन कुटकुटे करता. कुटकुटे म्हणजे हें कुटकुटे म्हणजे ते आमच्या समाजाचे म्हणजे प्रत्येक समाजात तेच आसा. आज प्रत्येक भुरग्याक कितें आसा तूं डॉक्टर जालो जाल्यार ताका डॉक्टरूच कोण तरी जाय, इंजिनियर आसा जाल्यार इंजिनियर जाय. हेतून सुद्दां काही गोश्टी चुकीच्यो आसा. सरकारान जर तर काही तरतूद केली आज जर तर शिकलेला डॉक्टर म्हणून मनीस जर तर शिकलेला आसा ताका जर तर सर्वसामान्य खालते मनशेचे जर तर चेडू भुरगे जर तर मेळ्ळे एक चेडे भुरग्याक जाल्यार तेजे फुडें लायफ जालें तेंचो संवसारूय फुडें सरलो. म्हणजे तितून सुद्दां कितें करूं जाय म्हाज्या तरी मतान सरकारान आतां सगळ्यांक सर्विसो दिता. कोणाक दिता सर्विसो आशिल्ल्या मनशाकूच सर्विसो मेळटा ना तांकां कांय ना म्हणजे कितें प्रत्येक आमदारान म्हाज्या तरी मतान कितें करूं जाय आज आमदार म्हणून इलेक्ट करून येयलो ताका आख्खी जनता दिता त्या मतदारसंघाचे लोक दिता. त्या मतदारसंघात तांणी एक वर्सांतल्यान एक तरी व्हिजीट दिवन ते खंयच्या घरान बाबा कोण शिकलेलो कितें आसा आनी खंयच्या मनशाक कितें जॉब दिवपाचो आनी आपूण त्याच मनशाक जॉब दिवंक शकतलो काय ना हेजेर विचार करपाक जाय. पूण आज तशें कशेंच केन्नाच घडलें ना आनी हेजेर कोणाचोच नियंत्रण ना. म्हणजे सरकारी आमदाराचेर नियंत्रण कोणा तरी सीएमाचें आसता, सीएमाचें नियंत्रण आनी कोणाचें तरी आसता पूण तेजेर कोणूच पळयना. प्रत्येक जाण आपल्या मनशाक आपलो जर तर खास मनीस आसा जाल्यार ताका जॉब दिवया अश्यो गजाली ठरयता. आनी खरें शिकलेले मनशाक किंवा खरी गरज आशिल्ल्या मनशाक अजून मेरेन जॉब मेळना. जॉब मेळना म्हणजे कारण एक तर तेंचे कडेन पयसो ना नाल्यार दुसरो तर वशिलो ना. दोन गोश्टी आसल्यो जाल्यार आतांच्या संवसारान जर कोणाकूय जॉब मेळटलो हें म्हाजें तरी ठोस मत आसा. आनी अशें जर तर आसलें चुकोन जर तर बाय चान्स एक कोणाकूय चान्स पडलो आनी ताचो एक बरें म्हापट्यान जर तर फुकट काम केलें जाल्यार एक ताका जॉब मेळपाचो ना जाल्यार हेजे मुखार तरी म्हाज्या तरी मतान आसा कोणाकूच जॉब मेळपाचें तरतूदच म्हाज्या दिसता सरकाराच्या हितून ना. हेजेर काही गोश्टीचे खरें शिकलेले आसा तांकां आज मेरेन कोणें कांय दिलें ना. कितें दिलें ना कामा बद्दल किंवा धंद्या बद्दल. सरकार धंदो करा म्हणटा कसलो धंदो करा धंदो म्हणजे नेमको कितें धंदो करतलो जाल्यार पयशे जाय आसता मनुष्यबळ जाय आसता. पूण ह्या बाबतींत बाबा तुमकां अमके कडेन गेल्यार अमकें मेळटलें हें अजून मेरेन कोणाक सांगलेलें ना. करूं जाय म्हणटा आतां घराच्यो स्किमी काडटा घर तुगेलें मोडोंक येयलो न्ही तुका आमी 1 लाख 1.5 लाख गव्हर्मेंटाचे दिता म्हणटा फॉर्म भरा म्हणटा फॉर्म भरता आनी ते तशेंच पेंडींग दवरता. अजून मेरेन पयर म्हाका एकट्या भुरग्यान सांगलें आपणें म्हळ्यार 5 पार्ट टर्म फॉर्म भरलो आमच्या वाड्यावयलोच एकटो भुरगो 5य पार्ट त्या फॉर्माचेर म्हणालो इन्क्वायरीक कांय जाली ना. आनी आतांय बी परत म्हळ्यार 6वें पार्ट भरला हेच्या मुखार कितें जातलें काय की तेवूय आपल्याक खबर ना पण भरून दवरलो म्हणालो. ते व्हरोन खंय ऑफिसान दवरता काय तेंच्या घरा कडेन उशाक दवरता तेवूय आमकां खबर ना. ताका लागून काही गोश्टी सरकारान बारीक सारीक गांवांत भोंवून वचोन खरें कितें चलना हें पळोवपाचें. आज ह्या वर्साक तर आमच्या पंचायतीन तर खंयच कांय गोश्टी पळयल्यो ना. प्रत्येक जाग्याचेर रस्त्यार काल हांवें हेल्थांतले आमच्या हांगासर हेल्थांतलो एकटो भुरगो येयल्लो ताका सांगलें जळारीचो म्हटल्यार प्रादुर्भाव जाला रस्त्यार म्हटल्यार वचत त्या जाग्याचेर उदक भरता आनी म्हटल्यार सरकार करता म्हणजे नेमकं कितें पयशांची तरतूद करता पयशे खंय वयता तें कळना.
पंचायतीक जर तर जाल्यार आमचें काम चालू आसा म्हणटलें म्हणजे नेमकें कितें हेतून चल्लां कितें हेचेर कोणूच उलयना आनी जर तर आमचे सारकेले मनीस जर तर विचारूंक गेले जाल्यार तुकाच कित्याक पडला रे एकट्याकूच आनी बाकीचे कोण उलयना मरे अशेंय सांगपी आमकां मनीस आसा म्हणजे कोण करपाचें आतां हेजे मुखार हेचेर विचार करून हेचेर डिसिजन कोणें घेवप हेच कळना आमी लोकांनी घेवप सरकारांनी घेवप काय हेचेर आनीक कोण तरी येवन करतलो हेच कळना कळ्ळें न्ही तेका लागून ह्यो गोश्टी जर तर सुदारतल्यो जाल्यार कशें तरी आतां आमच्या लोकांनी तरी फुडाकार घेवपाचो किंवा सरकारान तरी करून काही गोश्टी लोकांक जनतेक मेळून योग्य तरेन पावतल्यो हेची काळजी घेवन कितें तरी करपाचें म्हणजे कितें करपाचें म्हणजे काही गोश्टी बऱ्यो करपाच्यो आनी लोकांक सुसज्ज अशें प्रशासन दिवपाची तयारी दवरपाची इतलें हांव एक 4 शब्द सांगता म्हागेले आनी पुरे करता देव बरें